गुड मॉर्निंग गाईज. आत्ता न्हावून भायर सरले आणि किचनातली भरपूरशी कामां आसा. किचनान वचूंक जाय बट फर्स्ट न्हू केंस बांदून घेता. आयज सिंपलसो कुर्ता घातलो आनी लेगिन्स. आयज बेगीन सुटपाचें आसा स्कुलांतल्यान हांव एंड मागीर घरान येवन जेवण करूंक जाय. सो हाय हॅलो गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता म्हाज्या आयच्या न्यू ब्लॉगान. सकाळची सुरवात जाली, न्हावले, बरे भशेन फ्रेश जाले. आयज माथ्या वयल्यान न्हावले बिकॉज रातचे न्हू हांवें ऑयलिंग केल्ली आनी ऑयलिंग केल्ल्या कारणान बेश्टे आमी ऑयल माथ्यार घेवन चेडवां जावं बायलां जावं भायरूच सरना म्हणून फटाफट न्हावून घेतले. क्लिनीक प्लस एंड डव शॅम्पू दोनी मिक्स करून लायता. कित्याक लागून काय डव बिकॉज सॉफ्टनस मातशी येता. कंडिशनर बीन हें असलें हांव यूज करिना बिकॉज म्हाज्या बजेटान तर असलें कितें बसत ना. सो माथ्या वयल्यान न्हावल्या कारणान न्हू हो जो वायट तुवालो हांव सदांच यूज करता. वायट आसा आनी एक रेड आसा. सो आयज वायटवालो मेळ्ळो, कसो मेळटा पळय त्या भशेन हांव यूज करता. एक एक फावटी मेळत ना मागीर खंयच्याय तुवाल्यान हांव म्हाजे केंस बीन पुसोवन सगळें हें बीन करून घेता, ड्राय अप करून घेता. सो केंस बीन बांदून हांव किचनान येयलें सो दॅट केंस बीन मागीर जेवणान बीन हेतून नाश्तान आनी ऑल तेतून अशें मेळोंक जायना. केंस बांदले आनी आयज सिंपलशे पोहे करपाक घेतले. सो पोहेची जितली बीन इनग्रेडियंट्स जाय आसली न्हू ते सगळे रेडी करून दवरलेली. सो आयज सिंपलशी रेसिपी हांव कशें फोव करता तें तुमच्या बरोबर शेअर करतलें. जायत्या ब्लॉगान हांवें शेअर केल्लेच आसतलें बट आयज म्हटलें हें तुमच्या बरोबर परतून एक फावटी शेअर करया. सदांच म्हाजे प्रोसिजर सेम नासता, केन्ना केन्ना डिफर बीन जाता. सो आयज मातशें वेगळ्या भशेन केल्लें. सो फोव बीन आसले ते धुवन घेतले, तेतून हळदीचो पिठो घातलो, मीठ घातलें, बरे भशेन मिक्स करून घेतलें. 2 फावटी धुवन घेतलें. 2 फावटी धुवन घेतकूच जितलें जाय पळय तितलें मोव जावन येता तें. चडूय घट जाल्लें बरें जायना. मागीर एक कायलेचेर तेल घातलें, सासवाची फोडणीक घातली. हांगा म्हाका करपील नासलो बिकॉज करपील न्हू हांवें 2 दीस पयलीं भडंग केल्लो, तेतून हांवें सगळो करपील यूज केलो. सो करपील घालूंक ना, हांवें सांसवां घातली, कांदो घातलो, मिरसांग घातली आनी फोव बीन आसले न्हू ते घालून वयल्यान भरभरूनशी कोथंबीर घालून नाश्ता म्हाजो प्रिपेर आसलो. बाबून आयज फक्त सकाळी चाय आनी बिस्कीट खाल्ली आनी हो फोवांचो नाश्ता म्हाका आनी म्हाज्या घोवाक आसलो. सो आयज असो सिंपलसो नाश्ता केल्लो. चड म्हाका खबर आसा तेजें आयज पोट भरचें ना घोवाचें बट एक एक फावटी न्हू वाज येता चपाती भाजी बीन करपाक. जेन्ना म्हाजें प्रिपेरेशन नासता नाश्त्याचें बीन एन ऑल तेन्ना हांव कितें करता असलें कितें तरी शॉर्टकट आसता न्हू ते भशेन करून घेता. सो आयज हांवें चिंतलेलें बेडरुमान जे कितें बेडशीट्स आसा न्हू ते खूब दीस जाले हांवें चेंजूच करूंक नासलें आनी मागीर म्हटलें आयज चेंज करया. म्हाजो न्हू बेडशिटांचो कलर दोनूय सेम आसा, मातसो ब्रावनीश डार्क ब्रावनिशानूच आसा. सो इतलें कळोन येयना की हांवें चेंज केलें ओ ना तें. बट येस 15 किंवा 10 दिसांनी हांव चेंज करीतूच आसता. सो आयज न्हू म्हाका म्हटल्यार वॉशिंग मशिनान वॉशान घालपाचें आसलें. ताका लागून आयज सकाळींच कितें केलें, जी कितें कुशन्स कवर्स बेडशीट्स आसले न्हू फक्त एकूच बेडरुमाची काडून घेतली आनी ताका निर्मा पावडरीन बरें भिजोवन दवरलें. मागीर हें चिंतून दवरलेलें की कामा वयल्यान येतकूच मागीर ताका मशिनान वॉश करून घालपाचें. आनी आयज चिंतलेलें की टॅरसाचेर न्हू जे कितें बेडशीट्स धुवन बीन जाले ते सुकोवपाक दवरपाचें म्हणून. बट अनलकिली आतां मातशें टॅरसा वयलें कामां चालू आसा आमचे थंय, म्हटल्यार शेड्स घालता. सो म्हाका टॅरसार चड करून वचपाक मेळना. सो हे भशेन बेडशीट्स बीन काडली आनी उदकान बेश्टे निर्मा पावडरीन कम्फर्ट बीन घालून भिजोवन दवरली. आनी जेन्ना बीन हांव बेडशीट्स चेंज करता न्हू हें उगडास दवरता की नॅक्स्ट वॉशान जेन्ना बीन हांव वॉश करतलें तेन्ना कम्फर्ट घालूंकूच जाय किंवा डेटॉल बीन घालूंक जाय सो दॅट तेजो फ्रेग्रन्स उरता आनी म्हटल्यार न्हिदपाकूय म्हटल्यार ताच्या वयर बरें दिसता. 2 दीस तरी जावं बरें दिसता, मागीर तेजो फ्रेग्रन्स वयताच मान्य आसा. बट ते 2 दीस न्हू अशें दिसता कितें तरी लायक बरी वायब्स येता, पॉझिटिविटी तर येताच. ताका लागून हें सगळें करचेंच पडटा आनी हें सगळें जावन मागीर कामाक वचपाक हांव भायर सरलें. आतां न्हू जेवण करपाक स्टार्ट करता. वठाणे जे आसा ते ऑलरेडी लावन बऱ्यापैकी शिजोन येयला आनी म्हाका आतां वटाण्याचो रोस करूंक जावो आनी येयल्या कांतून वांटून बीन दवरलेलें आसा. वांटण हें पळय वांटलां हांवें, बरें वांटलां बारीक. गरम मसालो, हिरव्या मिरसांगेचो पिठो, हळद हें घालून वांटून घेतलें आनी भाजता आसतना ऑयल, कांदो, आलें, लसूण आनी सोय, एक 1.5 नाल्लाची सोय घातला आनी वटाणे भरपूरशे बरें उकडून घेतला. सो वटाण्याचो रोस करता एंड म्हाजे चेड्याक आनी घोवाक कालचो जो मोडसो आसलो तो 4 पीस दवरलेले हांवें ते फ्राय करून घेता. सो हेका पयलीं आमी मॅरिनेट करया. सो अशें जेन्ना हांव आलें लसूण पेस्ट लायता न्हू म्हटल्यार बेस्ट लागता खंयचेंय कितें अशें नुस्तें, खूब बरें लागता.
फक्त 4 पीस आसा, 2 पीस चेड्याक म्हज्या आनी 2 पीस घोवाक. म्हाका हांवें कितें केलें तें दाखयता तुमकां. अशें मीठ घालता बिकॉज ऑलरेडी न्हू काल हांवें डिपान दवरता आसतना मीठ लावन दवरलेलें. हिरव्या मिरसांगेचो पिठो सो ह्या भाशेन हांव मॅरिनेट करून दवरता आनी रोस्ट करपाक घेता. आतां जालें. कासवाची थोडीशी फोंडणीक मारता. एक फावटी बरें तडतडले मागीर हें वांटप. वाटाण्याचो रोस खावपाक आमकां खूब लायक. म्हटल्यार म्हाजो न्हू टेस्टूय बरो जाता असो म्हाजो घोव म्हणटा. पाणी आसता पळय बट तुवें केल्लो वाटाण्याचो रोस बरो जाता म्हणटा. एक्चुली द मेन सिक्रेट इज हे जे वटाणे आसता न्हू ते मातशे इल्ले अशे फुटोंक जाय. मागीर तातूंतलो जो टेस्ट आसता न्हू तो आमच्या रोसाक येता आनी बरो लागता रोस. दनपारच्यान आनी रातच्यान खावप रोस. रवो घेतलो. इल्लेशें पीठ घालता. एक व्हडलो स्पूनूच आसा बट पीठ थोडें आसा सो दॅट स्टीक जावंक जाय. आतां न्हू हांगा एक वाटेन रोस बीन जाल्लो म्हाजो आनी दुसऱ्या वाटेन फीश फ्राय करपाक घेतलो. काल हांवें जो 300चो मोडसो घेतलेलो, पोस्तां घेतलेली न्हू, काल खुबशे अदिकशे भाजलेले बट आयज 4 पोस्तां दवरलेली हांवें. एक्चुली न्हू हांव अशेंच करता जेन्ना बीन हांव नुस्तें हाडटा. 100चे जावं, 200चे जावं, 300चे जावं, एकूच दिसान खावन काबार करिना. ओके 100चे सपोज केन्ना कमी मेळटा जाल्यार तेन्नाचे तेन्ना काबार जाता. बट सपोज 200चे आसा आनी कितें फ्राय केल्लें बीन, फ्राय करून खावपाचें आसा जाल्यार न्हू 1 to 1.5 डे वयतातूच आमकां फ्राय करून खावपाक. फीश आत्तां जस्ट हांवें टर्न केलें आनी फ्राय जातले. थोडे मातशे फ्राय जावनी. मेथीची भाजी केली म्हाका, म्हाजो ब्रेस्तार आसा म्हणून. देन वटाण्याचो रोस, तातूंतशी म्हाका हांव पापड भाजतलें आनी लोणचें घेतलें आनी हे 4 जे स्पेशल सारकें हॅपी आसतलें. एंड किचन म्हाजो सगळो वांडलापूय जाल्लो आसा. आयदनां बीन सगळीं धुली. सो आतां न्हू बसता, मातशें रेस्ट घेता. एंड फाल्यां जी पिकनीक आसा न्हू ताजी एक्सायटमेंट तर आसातूच. फाल्यां पिकनिकेक म्हाका कितें जाय नाका तें घोवाक मातसो मस्को मारता. कितें खावपाक बीन जाय न्हू. कित्याक दुसरे टिचरी न्हू आपलें कितें हाडटली. बिरयानी ऑर्डर केल्ली आसा सो फाल्यां जेवपाक तितलीच मजा येतली. एंड जेवण जालें. ओके सो आयचो ब्लॉग हो हांव हांगाच खबर करता. एंड मशिनांतले कपडे काडपाचे आसा आनी सेकेंड वॉशाकूय घालपाचें आसा. एंड बट मशिनांतले कपडे काडून टॅरसार वयता, टॅरसार घालपाक. सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतूच मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.